नमस्कार. आज आम्ही जंतर मंतर हांगा पावल्ले आसा. आज 100 डे ऑफ कारापूर प्रोटेस्ट जो आम्ही ठरयल्लो जर आमच्यो मागण्यो मान्य जायना कारण 100 डे आम्ही स्टेट कॅपिटल म्हणजे पणजे आणि नॅशनल कॅपिटल दिल्ली हांगासर आंदोलन करपाचें आसलें. आज 100 डे त्या कॉन्टेक्स्टान आज एक टीम आमची दिल्ली पावल्ली आसा. आज आम्ही हांगा जंतर मंतर सायटीर आसात. तुम्ही पळोवंक शकतात ऑलरेडी कॉक्रोच जनता पार्टी हांच्यानी जे आंदोलन करेला ते फाटल्यानच आसा. आमकां हांगाच सायट अलॉट केल्ली आसा. सो आतां आमी आमचे बाकीचे गोंयकार जे आमचे भाव जे आमकां हांगा सपोर्ट करपाक ऑलरेडी दिल्ली पावल्ले आसा ते सध्या हांगासर येवप चालू आसा आनी एक 15-20 मिनटांनी आमचो हांगासर प्रोटेस्ट स्टार्ट जातलो. सो आमी मागता अजुनी सरकारा कडेन की ज्यो आमच्यो मागण्यो आसा गोंय राखपा खातीर गोंयकारपण राखपा खातीर ते अजुनी तुमी मागण्यो मान्य करात आनी आमच्या लोकांक जे आता 100 डे पर्यंत जे प्रोटेस्ट सायटीर बसल्यात तांकां एक तुमी एक सुटकेचो श्वास घेवपा खातीर एक अशें डिसिजन दिया की जेणे करून तांकांय दिसून येतलें की गोंयचे सरकार जे आसा पळय ती खरेंच आतां तरी गोंयकारांक लक्ष दिवपा खातीर सारखे ते तयार जाल्ले आसा. अजून पर्यंत आमकां पळोवपाक मेळना. मागण्यो ग्राह्य धरपा खातीर कांयच व्हडलीशी अडचण ना. अजुनी सरकार डायलॉग करपाक तयार ना. म्हाका दिसता ही हुकुमशायेची वाटचाल चालू आसा आणि तेजोच एक निषेध म्हणून आज आमी हांगा जंतर मंतर पावल्ले आसा. नमस्कार गोंयकारांनो, पावले आमी दिल्ली 100वा दीस प्रोटेस्टाचो आंदोलनाचो. सो दिल्लीचो किल्लो आमी सांबाळ्ळा. सांजचे तुमी मातशे पणजे सगळ्यांनी येवचे आनी थंयसरले कशें कितें रणांगण फुडें व्हरपाचें ते तुमच्या मदीं एकठांय जावन डिस्कशन करचें. सांजचे तुमकां सगळ्यांक पणजे आमी ऑनलायन पळयता. तो पर्यंत तुमी आमकां दिल्ली ऑनलायन पळया. कारापूरचे आमचे आंदोलन जे आयज आमकां 100 दीस चल्ले आहा. ह्या आंदोलनाचे आमी आज गोंयासून दिल्ली आयिल्ल्या जंतर मंतर आमकां एक कॉर्नराक हांगा जंतर मंतर हांगासर आमकां सायट दिल्ली आसा. तेन्ना आज आमचे हांगासले जे आमचे भाव आमचे गोंयासून हांगा आयल्या ते आमचे एक म्हणजे आमचे सगळ्यात मोठे आंदोलन आहा ते म्हणजे आमच्या थंय 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचे जे इलिगल आमचे प्रोजेक्ट लागलेलो आहा ताका स्क्रॅप करपा खातीर आमी हें आंदोलन दिल्ली पर्यंत हाडलां. तेन्ना आमी सगळे कडेन मागता की आमच्या जे सेंट्रल गव्हर्मेंट आहा सेंट्रलचे आमचे मोदी सरकार आहा तेंच्या कडेन मागता जशें कोवीड टायमार तांणी एक सगळ्यांनी एक सूचना केल्ली की तुमी सगळ्यांनी अर्दें वर लायट घरांतली बंद करून एक दिवो पेटोवचो, घंटा वाजोवची किंवा थाळी वाजोवची अशें तेणी सांगलेलें आनी तेणी कोरोनाचो भायर काडचो अशें भाग म्हणून काडलेलें. तोच आमी आमच्या आतां गोंयच्या लोकांक आमचो एक आहा आमकां अशी ही सूचना आमच्या गोंयच्या सरकाराक करची आनी तेंकून जशें कोविडा टायमार तांकां भायर मारलेले तसोच हो प्रोजेक्ट भायर मारपा खातीर अशेंच तांकां एक अर्दें वर दिवो पेटोवचो, घंटा पेटोवची आनी थाळी पेटोवची अशें हांव म्हणटा. आनी आमचे तशें आमी सांगलेलें की 100वा दीस आमी जंतर मंतर तशेंच आमचो स्टेट कॅपिटल पणजे थंयसर साजरो करतलो. आमी मनयतलो की आमकां अजून न्याय मेळोंक ना. आमचो कारापूरचो जो प्रोटेस्ट आहा ताका न्याय मेळोंक ना. सरकारान दखल घेवंक ना हेजी. ज्या वाटेन आमी गेले आमी आमदारा कडेन गेले, आमदारान फोटिंगपणां केली. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन गेले, मुख्यमंत्र्यान सांगले तुमी तुमची जाणटी जी आहा ती कितकी वर्सां जगतली. आमकां ह्या सरकारान पावलार धुकलून दिलेले आहा. आमकां वाट खंयचीच म्हणटा ती दाखोवंक ना. तेज्या खातीर आमी आयज आमचो ह्यो जो आंदोलन आहा तो दिल्ली मेरेन हाडलेलो आहा आनी सगळ्या लोकां कडेन मागता की तुमी येवपाचे, आमकां सपोर्ट करपाचे. जितके जे आहा ते हांगासर जंतर मंतर येवपाचे आनी आमकां सपोर्ट करपाचो आनी ह्यो आंदोलन आमी फुडें व्हरतले, आमी जिखतले आनी ह्यो जो हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा प्रोजेक्ट आहा तो स्क्रॅप करतले म्हणजे करतले.